इच्छा आशिल्लो तो आमी घेवन लास्ट आमची पाटली पळय सीएम आशिल्ले मनोहर भाई ताजे कडेन आमी गेल्ले म्हजे बरोबर आमचो आतांचो जो मिनिस्टर निलेश काब्र हे दोगी आशिल्ले आमी तेन्ना ते थंयच्यान डिस्कशन करून तांकां आमी तो विशय थोडेफार तडी लायिल्लो पेमेंटा भितर तांची वाड केल्ली त्या टायमाचेर आनी तशेंच तेंगे ग्रेज्युएशन कंप्लीट करपाचें आशिल्लें तांकां सिंगल पार्ट टायम तांकां टायम घेवन दिल्लो आमी तातूंत चडशे पॅरा टिचरांनी आमी कंप्लीट केल्ले कडेन पूण आतां तो एश्युरंस तेणें दिल्लो तो आतां ह्या फुडली सीएमान तेणें कंटिन्यू करपाक जाय प्रोमीस केल्ले कडेन आसा तेंचे आनी एक विशय तुमी काल काडलो की आख्या सावथाक तशें थोडे नॉर्थाक तुमी उदक दिता तेंकांच उदक सारकें ना म्हणून पायपा खंय पावल्या कितें जालां पळय तें हांव टू सी दीस इशू अगेन एन अगेन बिकॉज तुमी बोबो मारता पूण गव्हर्मेंट तुमचे दखलूच घेयना आख्खे सावथाक उदक जें आसा पळय न्हू तें साळोली डॅमांतल्यान वता आनी आयज पर्यंत खंयचेय गव्हर्मेंट जें आयता आयज पर्यंत आयल्ले कडेन आसा तेंकां म्हाका दिसता साळोली डॅमाचो जो इशू आसा आनी साळोळी डॅमाचो इम्पॉर्टन्स गोंयचे खातीर कितें आसा हें अजून पर्यंत कळ्ळे कडेन ना अशें म्हाका तरी दिसता कारण जे डॅमांतल्यान गेल्ली 30 ते 40 वर्सां जाली उदक सावथाक आनी तशेंच नॉर्थाच्या अर्दी पार्टाक जेन्ना वता तेन्ना सांगे भागाक जेन्ना उदक मेळना तें खंय तरी विचार करपाची गोश्ट आसा गेल्ली 20 वर्सां ते बीजेपीचे कँडिडेट आसताले बीजेपी सरकार आशिल्ले म्हळ्यार सरकार आमदार बीजेपीचे आशिल्ले तेणी कोण कांय विचार केल्ले कडेन ना एटलिस्ट मिनिमम 20 वर्स फाटी हो विशय काबार जावपाक जाय 20-25 वर्स फाटी पूण ते जाल्ले कडेन ना ही दुर्दैवाची गोश्ट आसा आतां खंय तरी ते चाली लागपाक लागले कडेन आसा आनी ते क्लियर जातले आतां गव्हर्मेंटान काल एश्युरंस दिल्ले कडेन आमचो पी डब्ल्यू मिनिस्टर आसा तेणी काल एश्युरंस दिल्ले कडेन आसा जे विशय फाटले उरले ते आपूण कंटिन्यू करतलो केन्ना पर्यंत केन्ना पर्यंत म्हणजे आतां ऑलरेडी एक दोन विशय आमचे क्लियर जाल्ले कडेन एक जायगाची लायन आमी कंप्लीट करून घेतले कडेन आसा प्लस एक नवो प्रोजेक्ट जो आसा जो शिरवयटू नेत्रावळी आसा तोय कंप्लीट करून घेतलो कडेन आसा म्हणजे आतां ताका टेंडर ऑलरेडी जाला आनी थोड्या दिसांनी एक म्हयन्या भितर तो क्लियरन्स जातलो सगळो आमचो फायनान्शियल जाल्लें ताजे परस आमचे 2 MLT प्लांट आसा हे टोटल 3 गोश्टी जर जाल्ले जाल्यार मॅक्झिमम सावथाक सांग्याचे जे उदकाचो विशय आसा तो काबार जावंक शकता इलेक्शना पयली अशें जावचें ना कित्याक प्रोजेक्ट आसा सादारण 1-2 वर्स ते काम वतलें पूण आतां आमी तेजे पयली आमी चालू करतले काम तुमी आतां सांगला की इतली वर्सां जाली कांय काम जावंक तुमी आदले मिनिस्टरांनी काम करूं ना ताजे विचारच कोणी केले ना आमी हांव सदांच म्हणटा आमकां पोटान उदक आसा तायार पडना सांग्याचे विशय तो चालू कडेन आसा डॅमाक भितर उदक भरपूर आसा डॅमाची फुडले वडच्यान उदक आपटू सावथ म्हळ्यार पावता पूण फाटल्यान जी एरिया आसा म्हणजे गेल्ली जवळ जवळ 5 पंचायत आमकां फाटली सायडीच्या लागता 5 दिवस पंचायत तांकां उदकाचो प्रोविजन ना आजून पर्यंत तांचे पंप आमचे हे आसा कितें बोरवेल किंवा ओपन वेलाची किंवा आमचे जे हाजी उदक येता आपण उदक म्हणटा ताका आमच्या वयले आमचे दोंगराचे उदक येता त्याच उदकाचेर आमी आख्खे सांग्याचे उदकाचे सद्या तान अजून पर्यंत बागयता डॅमाचे उदक रिवर्स वचना ही खंय तरी आनी तेजे खातीर जे रिवर्स वचपाक जे हें करपाक जाय आशिल्लें सिस्टम करपाक जाय ते अजून पर्यंत कोणी केले कडेन ना आनी कोणी विचारांक घेतले कडेन नाशिल्ले आतां ते खंय तरी फुडें फुडें इल्ली थोडी थोडी साकार जातली ते ऑलमोस्ट आमी हाफ पार्ट कंप्लीट केल्ले कडेन आसा दुसरो रस्तो उरला आतां तो सादारण फुडले 1-2 म्हयने भितर आमकां चालू हाय गव्हर्मेंट इज नॉट टेकिंग सिरियस ऑफ सांगे पिपल्स इशू ना बट करून घेवपाची टॅक्टीक थोडी आसा आतां आमी थोडी थोडी चाली लायली कडेन आसा फाटली मनशांनी कितें केलें आमकां खबर ना एक विजन जाय पडटा प्रोग्रेस जाय तो जाल्ले कडेन ना प्रोग्रेस जाय तो जाय पडटा पूण ज्या पद्दतीचें विजन आसा फुडले 20-25 वर्सांचे किंवां 15 वर्सांचे विजन घेवन फुडें वचपाक जाय ते थंय अजून पर्यंत जाल्ले कडेन दिसता आमकां आनी ते पद्दतीचे काम ती कोणी केल्ले कडेन ना अशें दिसता म्हाका सरकार कितें आडखड हाडटा सरकाराक कांय ना आमी ऑफिसरांक घेवन सगळें वेवस्थीत काम चल्ले कडेन आसा फायल पुटअप केल्ले कडेन आसा त्यो फायल वेवस्थीत फुडें वता आतां सरकारान जर दिसता शेवटी लास्ट फायल फायनान्शियल खंयच्याय गोश्टी फायनान्शियल एप्रुवल लागता त्या गव्हर्मेंटान विचारा करचें कित्याक त्या लोकांक जाय काय नाका जाल्यार आमच्या कडेन चावी आसा पूण ती चावी अजून ओपन केली ना आमी जाल्यार आमच्या थंयच्यान चावी कंट्रोल करपाक जाता ती करूंक ना